Hello and welcome to HN Evening News Bulletin with me, Clinton D'Souza, and here are the top stories. On one side, the government has announced free water supply to the entire state, and on the other side, people have been complaining about irregular and dirty water supply received by them. On Thursday, several villagers from down south Asolna came in protest, raising their voice over the dirty and polluted water received by them. Asolna villagers met the Human Rights Commissioner over dirty water supply they have been receiving for several days now. On one side, the government has announced free water supply to the entire state, and on the other side, people have been complaining about irregular and dirty water supply received by them. Here is the side of what Asolna people have to say on the irregular and dirty water supply they have been receiving. म्हाका एकदम हे वायट दिसता की आमचे PWD आहा ते खोटे उलयतात, रायटींग करून खोटे उलयता, रिटन खोटे उलयता. ते सांगता आमी फिल्टर कनेक्ट केला म्हणटा आनी हांकां अरेंजमेंट केला म्हणटा तुमकां आस्कोच्या लोकांक अरेंजमेंट करप आनी सोनारखेडेच्या लोकांक अरेंजमेंट करप हितून डिफरंट आहा. आतां फिल्टर म्हणटा ते फिल्टर काडून थंय कट करून दवरले आहा डिस्कनेक्ट करून, आनी ते बसोवंकूच ना. आनी आमकां रॉ वॉटर हें आहा पळय तें आमकां सप्लाय करता. आनी ती एक लायन आसा, एक किलोमिटर सुमार ती लायन आसा पळय, ती चालू करून सोदिनात ते. आमच्या आसनोळ्याची लायन आहा पळय ती आमकां कनेक्ट आहा, ती कशी चालू करून सोदिना. आनी आमकां ते रॉ वॉटर सप्लाय करतात आनी आमी ते पियेतात आनी कितें करता आमी नकळत आनी सीक पडटा ते. आनी आमकां एकदम वायट दिसता, हेजेर कोणूच लक्ष घालिना थंय मात पासून. आनी आमच्या हेचेर हांकां कांयच पडलेलें ना आनी धडधडीत खोटे रायटींग खोटें दिता. रायटींग तेंचो तो आन्सर पळय तूं आन्सर पळोवन म्हाका शॉक जालो. त्या फिल्टर म्हणटा ऑलरेडी कनेक्ट केल्ले आहा म्हणटा आनी तांकां ऑलरेडी ते टेंडर काडला म्हणटा खंय आसगांव आनी एक ते रिजर्वायर बसयता म्हणटा. आसगांव रिजर्वायर बसून आमकां कितें करता, आमी सोनारखेडे आहा थंय विदीन 100 मिटरा भितर आमकां एक तरी रिजर्वायर बसयला आमकां फायदो जातलो, नाल्यार कांय फायदो ना. त्या खातीर आमी तेंचेर मागता की जाता इतकें आमकां हितून लक्ष घालचें आनी खरें उलोवचें, खोटी मारचें न्हू. खरें कितें आतां वस्तुस्थिती वचून पळोवपाची. हे चीफ इंजिनियरान अशें खोटें उलोवप म्हाका एकदम वायट दिसलें. तो वचून थंय पळोवंक ना, हांकां कितें विचारलां हेंच्यांनी फटी मारल्यो त्यो रायटींग तेणी दिल्यो. कलम उदीक घेता, कलम तोंडान घेतलें सगळें तोंड कलम जाता. तें आमी तोंडान घेवंकूच शकना. फक्त तोंड धुता पळय तितूनच आमकां इतले त्रास जाता. त्या कलमीच्या उदकान सगळें कलम पोटान वयता आनी तितून त्रास जाता. आनी तें उदीक कितें पिया सारकें सांग पळयता. आमी भायरसून इकतें उदीक हाडटा. आमच्या थंय एक बांय आहा, एकूच बांय आहा आनी तितून गणपती बुडयता आनी तें गणपतीचें उदीक पेंटाचें उदीक आमी खाता. आमचीं भुरगीं बाळां तें उदीक खाता. पण त्या उदकान आमकां थंडी जाता. तें उदीक पिया सारकें ना, आमकां इकतें उदीक हाडून पियांचें पडटा. बील म्हयन्याच्या म्हयन्याक येता. म्हयन्याच्या म्हयन्याक येता. तुम्ही कंप्लेंट केला न्ही, फूल फॅमिली फूल विलेजाक सगळो लोक कितल्या फावटी PWD आमी थंयसर वचोन थंय रस्त्यार सुद्दां बसले मुडक्यो घेवन माथ्यार. तेन्ना थंयसर कलेक्टराक मामलेदाराक आमी आपोवन हाडलो थंयसर रस्त्याचेर मेन रोडाचेर रावन बसली. तेन्ना आमकां सांगलें आमकां उदक तेच्या पयलीं आमकां 1.5 वर्स उदकाचे आमचे हाल सारके. अशें आमी लोक दुसऱ्या गांवांत वचून गाडी आनी उदीक हाडून खाताले. 700 रुपया टँकराक फारीक करताले, अशें उदीक हाडून खाताले. अशें 700 रुपयांनी फारीक करून आमी कितलो तें उदीक खातालीं. तशी आमची जोड आसोवच्याक जाय न्हू. On Thursday, several members of the All Goa Private Bus Owners Association said that the government has failed to help them during the ongoing pandemic. They have demanded a waiver of taxes until December. They have also alleged that several subsidies that they are entitled to have not been received or given to them. The All Goa Private Bus Owners Association has once again come out in protest. On Thursday, several members of this association demanded that the government should waive off their taxes until December. They also alleged that several subsidies that they are entitled to have not been given to them. धंदा आमचा चालू जाऊ शकता, पण सरकार त्याच्यावर विचारूच करी. तर पहिली मागणी आमची ही आसा की ॲटलिस्ट टॅक्सीस जे आसा डिसेंबर 21 पर्यंत माफ करचे. त्याच्यानंतर आम्ही सरकाराकडे सातत्यान मागणी करीत गेल्या की ॲटलिस्ट फेअर्स जे आसा तिकीट फेअर्स त्या रिवायज करचे. कित्याक लागून तर आज जवळजवळ 33 ते 34 रुपया जवळजवळ वर्षभरात डिझेलानूच वाढ जाल्ली आसा. आणि पर्रीकर सरकारान आमकां फक्त 7 रुपयाच्या डिझेलाच्या डिफरन्साचेर जवळजवळ 3 रुपया पर किलोमीटर आमकां ग्रँट केल्ली. आज जवळजवळ 34 रुपया डिफरन्स जालो, वाडलो. पण सरकार दितलो आणि सरकार दीत आसा. पण आमकां प्रायव्हेट ऑपरेटर स्वताचे खर्च करून स्वताची मेहनत करून सगळे हे करतात, पण हांकां कसलोच फायदो ना. सरकार आमी अशें म्हणना की कदंबा बंद करत
प्रश्नच ना. कदंबा इज अ पॅरलल ट्रान्सपोर्ट. आमकांय जाय आमच्या बरोबर. इट इज अ हेल्थी कॉम्पिटिशन. त्यांच्यापेक्षा सुद्धा बरी सेवा आमची व्यथा ज्यो आसा त्यो जाणून घेतल्यो आनी त्यांनी आमकां ह्यो 2-3 सबसिडी रिलीज केल्यो. पण पर्रीकर गेलो आनी सगळ्यांत जवळ सोंपलेल्यांक जमा आसा. हे जे आजचे लिडर आसा ते कोणाक दिले ते सुद्धा तेजे कडेन जायना. आता मेन म्हणल्यार जी फ्युअल सबसिडी पर्रीकरान ग्रँट केल्ली फक्त मार्च 19 पर्यंत तेजी व्हॅलिडिटी आसा. त्याच्या फुडें तेंच्यांनी रिन्यू केल्ली ना. सबसिडी दिल्ल्यो इन्शुरन्स सबसिडी आणि बस रिप्लेसमेंट सबसिडी ह्यो सुद्धा तश्योच पेंडिंग दवरल्यो. सबसिडी चालू आसा. त्याच्यानंतर आम्ही आता ह्या एका लागून स्पेशली मागणी केली. फर्स्ट टाइम आम्ही एक मागणी केली की आमकां एक कोविड पॅकेज दिवचे म्हणून. कित्याक लागून गाडयो बस ज्यो बसीच्यो बस देड वर ज्यो बंद आसा. The locals from Mapsa have raised their eyebrows over the quality of the ongoing work of the multi-crore Mapsa bus stand. Here, the pavers that are being installed at the site are not being installed correctly. Locals and social activists get together and exposes Mapsa bus stand quality of work. Here, the pavers that are being installed at the site are not being installed correctly. There is no proper concrete floor. It is placed directly on the mud, alleges locals. Watch. जो सरकाराचो पैसो जो येता न्हू हे इन्फ्रास्ट्रक्चराक जर इतलो जर पैसो मोडटा तर हेचेर आनी जर 4-5 कोटी जर आनी जर खर्च केलो जाल्यार खंय तरी मातशी सुदारणा जातली आसली. तरी चान्स आसा. आमी गोंयान आसून आर्किटेक्चर जो आसा हो GSRDC जो तेणी तरी विचार करूंक जाय आसलो बाबा म्हापशा शहराचे आपूण तरी बरें काम करूंक जाय, बरो डिझायन करपाक जाय. एटलिस्ट दुरीक तरी तुमी कंपाउंड वॉल तरी सारको करून दिवंक जाय आसलें. कितें रे करून दिल्या. ती जेल जी आसता न्हू आगवाद जेल तुमी पयला आसतली त्या प्रमाणे हेंच्यांनी कंपाउंड वॉल केलेलो आसा. तशी फेन्सिंग केलेली आसा. ताका तरी हायट ताका खर्च केलेलो आसा. खर्च खंय करूंक जाय. जे शहराक जे सौंदर्य दिसपाक जाय, ब्युटिफूल दिसपाक जाय. पूण गेल्यार म्हापशा शहराची परिस्थिती हे आजरा गडिंग्लज महाराष्ट्रान जी ल्हान ल्हान गांवां जी आसा न्हू तेजे कडेन आमची तुलना केलेली आसा. आनी BJPचे सरकारा कडेन आमी गोंयकारा कडेन मागता BJP सरकाराक अशें जर डेव्हलपमेंट करता जाल्यार तुमी विचार करात. 4.5 वर्सान काम जर कितें केल्लेलें आहा तर ही पावती म्हापशेकारांक दिल्लेली आसा. म्हापशेकारांक हांव विनंती करता आयज ही जी पेवर्स घातलेले आसा हे इंटरलॉक घातलेले आसा. जेन्ना बशी जेन्ना 6 टायराची चलतल्यो हे बशी कितले टन आसता हे RTOक खबर आसा आणि बस ड्रायव्हराक खबर आसा. आणि जर सरकाराक जर हे इंटरलॉक घालून हे आमकां म्हापशेकारांक फटोवपाचें आसा. सपोज हांगा जर एक बस जर उबी केली एक आणि बस जर स्टार्ट जर केली बस जर स्टार्ट जर केली आणि बस स्टार्ट करता आसतना असो प्रॉब्लेम जातलो एका ड्रायव्हर जेन्ना काव मारतलो किंवा स्टेरिंग हालयतलो तेन्ना हे जाग्याच्या जाग्यारूच हे पेवर्स हे हालून वयतले. असले पेवर्स हे बस स्टँडाक घालपाचे नासता. हे आमी सांगपाची गरज ना. पळोवंक गेले जाल्यार तेंचे जाग्याची जे कन्स्ट्रक्शनाची पद्दत जर पळोवंक गेले जाल्यार ते पेवर्स घातले न्हू सायज पळयात तुमी. हांव अशें म्हणीन हांव टिका कारणाशिवाय करिना. डेव्हलपमेंट करपाकूच जाय. जर आमचो जर पैसो सरकार आमचो जर पैसो जर सरकार जर खंयच्या खंय परिस्थिती व्हरोन जर सरकार आमचो जर पैसो टॅक्स पेरांचो पैसो जर पिड्ड्यार करता तर सरकाराक ह्या जो GSRDCन जो कोण इंजिनियर जो आसा ताका हांवें जूड म्हणून ताका फोन केल्लो आनी सांगलेले बाबा हे काम अशें करूं नाका. एटलिस्ट तरी कॉन्क्रीट घाला 15 सेंटीमीटर तरी कॉन्क्रीट घाला. कितली तरी वर्सां येतली. आतां हो सरकार करतलो आनी वयतलो आनी फाल्यां येणारो जो सरकार जो आसा हो तेजे तकलेर थापटलो की आमी अशें काम केलां म्हणून. पूण तुमी रिपेर करीत रावात आनी तुमचे टॅक्स पेरांचे पयशे तुमी खंयच्या खंय मोडात काय म्हणटा. जे पब्लीक जे आसा येणारे जे आमचे ट्युरिस्ट जे आसा हांगा म्हापशा शहरा कडेन पळोवन कितें म्हणून सांगतले. आनी जे आयज BJPच्या सरकारान जर म्हणटा न्हू आमकां तुमी परत परत निवडून हाडात जर म्हणटा जाल्यार म्हापशा शहरांतले हे फर्स्ट उदाहरण आसा. BJP सरकार कित्याक लागून नाका तो आमकां. तुमचे कडेन सरकार दिल्ली जर आसा गोंयान तुमचे कडेन सरकार जर आसा तुमचे कडेन पयशे जर आसा आमकां 3.5 कोटी दिवन म्हापशान कित्याक लागून तुमी फटयतात. हे पयशे आमकां तुमचो बस स्टँडूच नाका न्हू. आतां पेवर्स जे आसात न्ही हे कंपाउंडाचे भितर घालपाचे असतात. हे व्हडले अशे जे आसा न्हू तेजे पेवर्स घालपाचे नासता. वॉकिंग ट्रॅक आसता ताका घालपाचो आसता. आनी आतां पळोवंक गेल्यार बस स्टँडाच्या भायर फुटपाथीचेर पेवर्स घातलेले आहा. तेजी परिस्थिती तुमी पळोवंक शकता की चलताना मनीस जर पेवर्स जर भितर जर वयता गाडी वचना फुडें बस वचना फुडें हे पेवर्साची परिस्थिती कितें आसतली. The All Goa Caju Feni Distillers and Bottle Association has welcomed the notification of the Goa Feni Policy 2021. The notification of this policy in the state will lead to rapid intervention and important improvements, which will be a positive impact to the Feni industry as a whole. All stakeholders together to bring distillers, to bring bottlers, and to bring the drink forward, because Goa has a lot of potential and this drink is very different. Unlike any other drink on the planet,
Feni is the only drink category in the world which is family owned. All of us own it, and we're all families and we're Goans. We have no conglomerate, no multinational owning this drink. So every time we sell Feni, it is direct cash injection into Goa. If you sell a cocktail of Feni in Kalangud, it makes a direct impact in Valpoi and Bicholi, because this money is going down there. And this is the big thing about the whole Prime Minister's vision of local for vocal. We need to actually walk the talk. We should be proud of our drink, talk about it. And we also have this whole thing of Atmanirbhar Bharat. We need to be standing on our own feet. And this drink, through this drink, we believe the vision for Goa can change completely, where we're actually building enterprise. Trinamool Congress MPs Prashun Banerjee and Derek O'Brien arrived Goa on Thursday morning. When questioned about their purpose of visit and political movement in Goa, speaking to media, Derek refused to comment on any political movement in Goa. Especially because the Trinamool Congress is looking for its footstep in Goa. Anything on that? I've just landed, so good afternoon today is enough. Okay, thank you. Thank you so much. Thank you. So anybody in touch? Thank you. Any leaders in touch with the Trinamool Congress? Thank you. Good afternoon. Nothing more for us, sir, since we've been waiting for you for a long time. Today, good afternoon. Okay, good morning. Now, this is a Herald and HCN Impact story. Recently, HCN had highlighted the issue of roadside garbage dump on the Mapsa-Thivim stretch. Now, on Thursday, the authorities were forced to clear this entire stretch filled with garbage. हय आमी गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाची आमी कलेक्टर सर तूं आतां हांगासर लोक उडयता पळय हाडून सगळे हाडून म्हणजे रस्त्या कुशीक उडयता इतले तांकां अवेरनस करून पासून हे उडयता पळय म्हणजे तुमी तांकां कांय हेच करिना एक्शन बीन तेंचे तुमकां काय करपाक जाय लोक क्लीन करीत आसा हे आतां तुमी सालगांव वयतून वतले सालिगांव वयतून हय आयज हांव आमचे ते गार्बेजीक लागून जे आमचे ते तोरस्करान पळय आमच्या मेंबरांचेर पळय आरोप केला ती स्ट्रीट हायवे ती आमी सगळे वेस्ट मॅनेजमेंटाक हे केल्ले आसा ते व्हरतात सगळे भरून कलेक्ट करून ते सगळे हायवेचे सगळे व्हरतात आणि तेणी ते सगळे फॉल्स एलिगेशन केला आमच्या मेंबरांचेर आनी आमी पयलीं पुलिसाकूय आमी लेटर केल्ले पेट्रोलिंग करपाचें आनी आयज पासून आमी परत वचून दिवन येयला लेटर तांकां परत पेट्रोलिंग करपाचें म्हणून आनी CC कॅमेराय आमी घालतले थंयसर आनी पयलीं एकदां घातलेलो पूण तो सगळो तेंच्यांनी कोणी काडलो काय उडयलो कांय खबर ना पूण आतां परत घालतले आमी आनी बोर्डूय थंय मारलो डस्टबीन दवरलेलें पूण डस्टबीन सुद्दां तेंच्यांनी उडयलें आनी कशें आनी कितें कोण केन्ना हाडून उडयता पळय तें आमकां कांय खबर ना आमी पयलीं पासून एकदां सकाळचे 2-3 दीस रावन आमी 5 सुद्दां रावन आमी लोकांक धरलेले आसा आनी फायनूय घातलेली आसा आनी तेंच्यांनी आमी पुलिशेक दिवन पुलिसूय रावल्ले आमच्या वांगडा आनी आमी पुलिशेक दिवन पुलिसांनी तांकां फक्त कमी फायन घातली फक्त 50 रुपया फायन 50 रुपया फायन घातली तांकां इतकें म्हणजे तूं तांकां तर हे गव्हर्नमेंट सारको सिरियस आसलो जाल्यार आमकां पावर दिवचो आमी थंय वचून सगळ्यांक चलना दितात आनी तो आनी खंयसरूच कचरो पडचो ना. And now for some sports. Tomorrow's match against Delhi FC will be interesting, says FC Goa head coach Juan Fernando during the pre-match interaction in Kolkata. FC Goa at the present are on the top of the group stage in the Durand Cup 2021 campaign. No, I think it's for us it's a time for a season. We are working in different plans. We are working with also with foreign, with young players. This is our target. Of course, we need to improve in a lot of points because this is the time for working on step by step. I'm happy about some details about some young players, and of course because the foreign players to help a lot with the young players. Okay, for us the most important our focus is in tomorrow's game against Delhi to prepare a good plan, of course, to prepare the game because it's a difficult opponent. But for us, if the last 3 games is the past, of course we learn about some details, but forget it if we are more confident or not. This is the truth. Is our focus is in tomorrow.
I don't know because exactly, for example, against Kerala, we are thinking all the time in my team. Of course, in our team, we are thinking in one focus is to improve with the players within development, with the foreign players. Of course, we need to control about a lot of points because it's like a pre-season. But we'll see. For me, it's a good time here in Calcutta because we are working a lot in different plans of tactical, and this is our focus. And of course, we need to continue to work because in 1 month, more or less, we will be ready about the ESL, and then in this case, this is the most important moment for us and for all the clubs, of course. Now for the weather, the IMD has predicted heavy to very heavy rainfall during the next 48 hours over North and South Goa. The IMD has also further predicted that rainfall activity will increase over isolated places of Goa. Well, that's all we have in HCN Evening News Bulletin. Thank you for watching HCN.